नमस्कार. एक खेपे विशय असा, गोंयांत मराठी कोणें हाडली आनी ताची जाप आसा बामणांनी हाडली. आतां हो विशय इल्लोसो व्हड आसा. ताका लागून ह्या आयच्या एपिसोडांत तो पूर्ण जावंक पावचो ना. देखून हांवें ताचे 2 वांटे केल्यात आनी एक वांटो आयच्या एपिसोडांत घेतलो आनी फुडलो वांटो जो आसा तो हाचे फुडल्या एपिसोडांत येतलो. म्हणटकच दोनूय एपिसोड आयकतकच हो विशय सारको समजूंक पावतलो. गोंयांतले पयले वस्तीकार हे आदिवासी लोक. ह्या आदिवासी लोकांक आमी आज कुणबी, गावडे आनी वेळीप म्हणून वळखतात. हे लोक प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड वंशाचे आनी ते फकत गोंयांतच आसात अशें न्हय. ते वंशाचे लोक भारतांत हेर कडेनूय आसात. पूण हे जे गोंयांत आयले ते गोंयांत वस्ती करून रावले. तांणी गोंय वसयलें आनी देखून ते पयले वस्तीकार. तांचे आदीं नेग्रिटो म्हणटा त्या जमातीचे लोक गोंयांत आयिल्ले, पूण ते गोंयांत रावले नात. ते आयले आनी तशेंच फुडें सरले. देखून पयले वस्तीकार जावपाचो मान फावता तो आदिवासी लोकांक. हे आदिवासींनी गोंय वसयलें आनीक कितल्योश्योच गजाली ह्या गोंयांत नव्यो सुरू केल्यो. पयलीं वस्तीच नाशिल्ली म्हणटकच त्यो जावंक नाशिल्ल्यो. ही वस्ती जातकच जायत्यो गजाली गोंयांत घडल्यो. ते येवन राबितो करून रावले. कितलीं वर्सां गेलीं सांगूंक जायना मदीं. आनी मागीर दक्षिणेच्यान कांय लोक गोंयांत आयले. दक्षिणेच्यान आयले म्हणटकच भोव करून ते द्राविडी आसुये. डीडी कोसंबी म्हणटात की ते आयले ते धातूंच्या सोदांत, मॅटल्स सोदपाक. म्हणजे त्या काळांत पसून गोंयांत आयर्न ओर आसा हाजी कल्पना तांकां आशिल्ली काय कितें, काय एक दुबाव आशिल्लो कळना. बरें, ते रावले काय गेले तेंय कळना. रावले जाल्यार समाजाच्या आयच्या समाजाचो तो खंयचो घटक तेंय कळना. म्हणटकच ते विशीं हे खुबशे दुबाव उरतात. तांचे फाटल्यान वर्सां गेलीं आनीक एक मत आसा की सुमेरियन लोक गोंयांत आयले. मागीर दुसरें एक मत आसा नाग जमातीचेय लोक गोंयांत पावले. पूण ते रावले अशें दिसना. पूण ते आयले काय कितें हे विशींच वाद आसा. ही अभ्यासकांची मतां, पूण जीं सगळ्यांनी मान्य करूंक नात. आदिवासींच्या संबंदान एक बरें आसा की सगळे इतिहासकार ते मानतात. म्हणजे हे सुमेरियन वो नाग आयले, येवन गेले ह्या विशीं स्पश्ट अशें कांय मेळना. परत आनीक वर्सां गेलीं आनी आयले ते आर्य. आर्य आयले ते उत्तरेच्यान आयले. सरस्वती न्हंय आटली आनी उदकाचेर शेतकामत चलतालें. उदकांतल्यान तारमां व्यापार चलयतालीं.
ही दोनूय बंद पडली. बंद पडटकच लोक कितें करतलो, कितें खातलो, कसो जगतलो म्हणटकच तो फापसलो. चारूय दिशांनी फापसलो. पूर्व, पश्चिम, उत्तर आनी दक्षिण. एक पंगड दक्षिणेक गुजरात मेरेन आयलो आनी फ्रेंच आर्किओलॉजिस्ट मिशेल दानिनो हांणी बरयलां ते प्रमाण हो जो गुजरात मेरेन पंगड आयलो तो दर्यामार्गान गोंयांत आयलो. दर्यामार्गान. पूण आर्य तितलेच न्हय. आनीक एक पंगड तो म्हणटा जमनी मार्गान गोंयांत आयलो. म्हणजे दोन पंगड आयले, एक दर्या मार्गान आनी एक जमनी मार्गान. आनी आर्य आयले ते रावले. तेय वस्ती करून रावले आनी ते गोंयचे वस्तीकार जाले. हांगा एक समज आसा की आर्य म्हणजे सारस्वत म्हणून. म्हणजे खूब जाण इतिहासा विशीं बरयतनाय बी सारस्वत आयले अशें म्हणटात. बाद सातोस्कर आपणाल्या गोमंतक प्रकृती आनी संस्कृती ह्या ग्रंथांत म्हणटात की जे आर्य आयले ते फकत सारस्वत नाशिल्ले. सारस्वत आशिल्लेच, पूण सारस्वता बरोबर क्षत्रीय आशिल्ले आनी वैश्य आशिल्ले. म्हणजे ह्या तिनूय जातींचे आर्य गोंयांत आयले आनी वस्ती करून रावले. परत खुबशीं वर्सां गेलीं आनी निमणो पंगड जो आयलो तो महाराष्ट्रांतल्यान आयलो आनी तो ब्राह्मणांचो. ह्या ब्राह्मणां मदीं चित्पावन, कऱ्हाडे, पद्दे आनी घडये आनीक हेर पोटजाती आसूं येतात. तेय बी रावले, गोंयांत वस्ती करून रावले. आतां आर्य येवन हो निमाणो पंगड यो म्हणसर गोंयची म्हणून एक संस्कृताय निर्माण जाल्ली जिचें मुळावण आदिवासी लोकांनी घाल्लें. ते संस्कृतींत ह्या निमाण्या पंगडांतलीं चडशीं कुटुंबां समरस जालीं. ती सरमिसळींत मेळून मिसळून गेलीं आनी समरस जालीं. पूण कांय कुटुंबां घडये ती मागीर आयिल्लीं जायत समरस जालीं नात आनी अजून ती जाल्लीं दिसनात. आयज आमकां मराठीवादाच्या माचयेर कांय तातूंतले मनीस मेळटात, मनशां मेळटात. ती त्या पंगडांतलीं पूण जी गोंयचे तेन्नाचे संस्कृतायेंत समरस जालीं नात. आतां हांव सांगता आसतना हे आयले, ते आयले, ते आयले आनी मदीं वर्सां गेलीं अशी भास वापरल्या. ताचें कारण अशें की इतिहासकारांकूय कोण खात्रीन अमके वेळार आयलो हें सांगूंक जायना. एकलो येतकच दुसरो यो म्हणसर मदीं कितलीं वर्सां गेलीं हेंय सांगूंक जायना. देखून ती भास वापरची पडटा. हाजे फाटल्यान तो आयलो, ताजे फाटल्यान तो आयलो. आर्यांच्याय बाबतींत तोच प्रश्न आसा. कोण 2500 वर्सां पयलीं ते आयले म्हणटा जाल्यार कोण फकत 1200 वर्सां पयलीं आयले म्हणटा जाल्यार कोण सामकोच पुर्तुगेजांचे 1 वर्स पयलीं 100 वर्सां पयलीं आयले म्हणटा. म्हणटकच हे विशीं एकमत ना आनी देखून हांवेंय बी तो काळ सांगपाचो प्रयत्न करूंक ना. तो सांगणें कठीण. आतां हे तरेन गोंयचो हो गोंयकार समाज घडलो. समाज हें उतर इंग्लिशींतल्यान सोसायटी म्हणून घेतलें जाल्यार थंय जात धर्म येना. पूण गोंयांत आमच्या
जात ह्या अर्थानय समाज हे उतर वापरतात म्हणून हें स्पश्ट करचें पडटा की हांव जेन्ना गोंयकार समाज म्हणटा तेन्ना तो धर्म आनी जाती विरयत असो आसा सगळो गोंयकार लोक. आतां येवया भाशेच्या मुद्द्या कडेन. पयले वस्तीकार आदिवासी लोक जेन्ना गोंयांत आयले तेन्ना तांणी आपले बरोबर कोंकणी भास हाडली. तांची गितां, तांच्यो प्रार्थना गावन दाखोवपाची तांची बनवड, गुडुल्या काणी वो गड्या रामायण सारकीं कथानकां ही सगळीं कोंकणींत आसात. आनी ती कोंकणी खूब निवळ आसा. जिबेरूच उरिल्ल्यान घडये उच्चार हेवटेन तेवटेन जाल्यात पूण ते कोंकणींत कांय अस्सल कोंकणी उतरां मेळटात. खूब वर्सां वो अशें म्हणया की गोंय मुक्त जाय मेरेन ही जी तांची जिबेविली भास आशिल्ली ती बरोवन पडली ना. तिजें रिकॉर्डिंग जालें ना कशाय रितीन. पूण उपरांत जालां. उपरांत खूब थोडेंशें जालां पूण खुबशें शेणूनय गेलां आसूं येता. फाटल्या काळांत कित्याक 16 राजवटी जाल्यो तातूंतले खंयच्याच राजवटीन हें सांबाळून दवरपाचो किंवा ताका प्रोत्साहन दिवपाचो प्रयत्न केलोच ना. आनी गोंयकारांची राजवट केन्ना मुक्ती पयलीं जालीच ना. देखून खुबशें शेणून गेलां आसूं येता पूण जें आसा तें बरोवन वो रिकॉर्ड करून दवरपाचो प्रयत्न मुक्ती उपरांत सुरू जाला आनी तें थोडें काम जाता चलता. ही बरी गजाल. तें आनीकय नेटान फुडें वचपाची गरज आसा. म्हणटकच कोंकणी भास ही तांचे वरवीं गोंय भुंयेर पावली. मागीर जे आयले दर्या द्राविडी आयले आनी रावले, आर्य आयले आनी मागीर महाराष्ट्रांतले ब्राह्मण आयले. हांणी सगळ्यांनी ती आपणायली. कारण संवसारभर हेंच घडटा. जेन्ना तूं एका सुवाते वयल्यान दुसऱ्या एका मोठ्या समुहांत वता पावता तेन्ना आपली भास तांचेर लादूंक पावना. ते वसाहतवादी काळांत आनी साम्राज्यवादी काळांत केलां तांणी पूण तें सत्ते वयले लोकांनी केलां तें. हांगा लोकच म्हणटकीर लोकांनी कांय एक आपली भास दुसऱ्याचेर थापोवंक ना. पूण जी थळावी भास ती थळावी भास गोंयांत आयिल्ल्या सगळे पंगडांनी आपणायली. आनी म्हणून गोंयांत कोंकणी ही लोकभास जाली. जाती विरयत आनीक धर्मा विरयत म्हणना हांव कित्याक पुर्तुगेज येव म्हणसर सगळे हिंदू आशिल्ले. पूण धर्म कितेंय आसूं, वंश कितेंय आसूं, सगळ्यांची लोकभास कोंकणी जाली. आतां पुर्तुगेज येतकच कितें परिस्थिती आशिल्ली ताजो इल्लोसो अभ्यास करुया. धर्मांतरा मेरेन पुर्तुगेज भाशेचे वाटेक गेलो ना. कांय बरेंय केलें ना आनी वायटय केलें ना. तांकां भाशेची गरजूय पडली ना. राजकारबार ते आपले भाशेन चलयताले. पूण जेन्ना 1540 वर्सा धर्मांतर सुरू जालें तेन्ना लोकांक क्रिस्तांव धर्माची शिक्षण दिवचें पडलें, शिकवण दिवची पडली. आनी ती शिकवण दितली जाल्यार धर्मप्रसारकां कडेन भास आसूंक जाय लोकांची. ती नाशिल्ली. कारण तें धर्मप्रसाराचें काम सगळें युरोपियन मिशनऱ्यांनी आपल्या हातांत दवरिल्लें, आपल्या कंट्रोलांत दवरिल्लें. म्हणटकच पयलीं तांणी आपले भाशेनूच भोव करून पुर्तुगेजीन
लोकांक ती शिकवण दिवपाचो प्रयत्न केलो तो निर्फळ जालो, कारण लोकांक ती भास येना. मागीर तांणी गोंयकार जे थोडी भोव तेन्ना पुर्तुगेज शिकिल्ले किंवा जाणा जाल्ले तांचो आदार घेवन आपले भाशेंत उलोवप, पुर्तुगेजीन उलोवप आनी त्या गोंयकारान ते तांकां कोंकणीन सांगप असो प्रयत्न केलो. पूण तोय बी सारको जालो ना. ताका लागून तांचे प्रांतीय सभेन धर्मीक फुडाऱ्याची 1567 वर्सा एक थारावणी केली की सगळ्या धर्मप्रसारकांनी, युरोपियन धर्मप्रसारकांनी कोंकणी भास शिकची. थारावणी केली खरी, पूण ती ह्या धर्मप्रसारकांनी गंभीरतायेन घेतली ना, सिरियसली घेतली ना. परत 1575 दुसरी प्रांतीय सभा जाली आनी त्या सभेंत ते नियाळ करताले कितें चल्लां, कशें चल्लां, कितें करूंक जाय. तीच थारावणी तांणी परत केली आनी करतना ताका आनीक एक कलम जोडलें, आनी तें म्हणजे कोंकणी तर शिकूंकूच जाय, पूण जो मिशनरी कोंकणी शिकना ताका इगर्जेंत खंयच नेमणूक दिवचे नात. म्हणटकच हें मातशें कडक केलें, धोरण इल्लेशें कडक केलें. तरी आसतना ताजो व्हडलोसो परिणाम जाल्लो दिसना, कित्याक 1593 एक संदर्भ मेळटा की अख्ख्या पुर्तुगेजा कडेन जें गोंय तेन्ना आशिल्लें 4 तालुके, तातूंत फक्तच 4-5 धर्मप्रसारक कोंकणींतल्यान उलोवंक शकतात म्हणून. आतां हाचे मदीं एक म्हत्वाची गजाल घडली. ती फादर थॉमस स्टिफन्स हो पाद्री गोंयांत पावलो. तो इंग्लीशमॅन, पुर्तुगेज न्हय. तो गोंयांत पावलो आनीक ताणें जें कितें केलें ताजे वयल्यान दिसता की तो भाशांचो मोगी आशिल्लो आनी नवीन वेगळ्यो वेगळ्यो भाशा शिकून घेवपाक ताका आवडटालें. म्हणटकच कोंकणी भास ताणें पळयलें की ही थारावण्यो आसात, पूण त्या संबंदान व्हडलेशें कांय जावंक ना. हाजें कारण ह्या मिशनऱ्यांक कोंकणी सारकी शिकोवपाची वेवस्था ना. म्हणटकच तांकां शिकयतलो जाल्यार आपणें पयलीं कोंकणी शिकूंक जाय. म्हणून ताणें स्वता कोंकणी शिकपाचो प्रयत्न केलो आनी तो इल्लो वेगळे तरेन केलो. हांव तें थोडे भितर सांगता कित्याक तो विशय वाडोवपाचो ना हांगा. की हरशीं खंयचीय भास शिकतना मनीस पयलीं लिपी शिकता ते भाशेची आनी मागीर भास शिकता. पूण फादर थॉमस स्टिफन्सान रीत बदल्ली. ताणें खंयच्यान तरी आदलें जें कोंकणी बरप आशिल्लें तें पळय दासलें. देखीक कृष्णदास श्यामान बरयल्लें रामायण आनी महाभारत आनी मराठींतलें ताका काय मेळ्ळें. कृष्णदास श्यामाचीच श्रीकृष्ण चरित्र कथा हें मराठी काव्य मेळ्ळें आनी तो मराठी शिकलो हें मागीर कळटा. म्हणजे हें ताणें जे जाणा आशिल्ले वाचपाक तांचे कडल्यान वाचून घेतलें, कित्याक खुबशे हिंदू शिकिल्ले लोक त्या वेळार क्रिस्तांव जाल्ले. तांकां वाचूंक लायलें आनी आयकून तें रोमींतल्यान बरयलें आनी तें बरयलें ताजे वयल्यान ताणें कोंकणीचें व्याकरण शिकून घेतलें आनी कोंकणीची उतरावळ समजून घेतली आनी अशे रितीन तो स्वता कोंकणी शिकलो. आनी मागीर ताणें कोंकणीचें व्याकरण बरयलें तें दुसरे पाद्री खातीर. आनीक एक शब्दकोश कोंकणी पुर्तुगेज करपाक बोळावण घालें. सुरवात केली, पूर्ण करूंक तो पावलो ना. गोंयांत तो 39 वर्सां उरलो.
1 वर्स वसई मेळून 40 वर्सां भारतांत आनी गोंयांतच साश्टींत तो संवसाराक अंतरलो. पूण हो वावर ताणें करून दवरलो की अशे रितीन कोंकणी भास शिकून ती शिकोवपाचो प्रयत्न केलो. ताणें दोतरीन क्रिस्तांव ही जी दोतरीन आसा ती कोंकणींत बरयली आनी ती मागीर 1622 वर्सा छापखान्यांत छापली. ताजो एक सांगाती किंवा शिश्य म्हणया पाद्री दियोगरी बेर आशिल्लो. ताणें एक वेगळी दोतरीन बरयली, ती बी कोंकणींतल्यान बरयली. आनी हो जो कोश करूंक घेतिल्लो तो ताणें आनीक फुडें व्हेलो. मागीर ताजे फाटल्यान तो दुसरी कांय पाद्रींनी ताका आदार केलो, पूण अजून तो पूर्ण जाला अशें म्हणनात. आनी ताजें जें मूळ हात बरोवप आसा तें गोंयांत आमच्या कृष्णदास श्यामा सेंट्रल लायब्ररींत आसा. हें इतलेंच हांव कित्याक सांगतां तर धर्मीक शिक्षण दिवपाक कोंकणी जाय अशें पुर्तुगेजांक कित्याक दिसलें. फादर थॉमस स्टिफन्स कोंकणी ह्या भशेन कित्याक शिकलो. दोतरींनी तांणी कोंकणी भाशेन कित्याक बरयल्यो तर कोंकणी ही लोकभास हें तांणी वळखून घेतिल्लें. दुसरी खंयचीय भास जर ती लोकांची आशिल्ली जाता जाल्यार ते कोंकणीचे वाटेक वचनासतना ते भाशेन करतले आशिल्ले हें सगळें. म्हणटकच हांगाची लोकभास कोंकणी हें मतीन धरून तांणी हो वावर केलो. आतां आमचे कांय मराठीवादी भाव फादर थॉमस स्टिफन्सान बरयल्ल्या क्रिस्त पुराणाचें खूब भांडवल करतात की ताणें क्रिस्त पुराण मराठींत बरयलें. गजाल खरी, मराठींत बरयलें. हांवें सांगलें तशें तो कितल्योश्यो भाशा शिकलो, तातूंत कोंकणी आशिल्ली, मराठी आशिल्ली आनी क्रिस्त पुराण ताणें मराठींत बरयलें. ही गजाल खरी. पूण ती मराठी लोकभास किंवा गोंयची भास म्हणून न्हय, पूण हें सांगनात, थंय तें लिपयतात. घडलें तें अशें की तो दर दिसा वा सप्तकांतल्यान एक दीस लोकांक जमोवन धर्माची शिकवण दितालो आनी तो बरयता. क्रिस्त पुराणांतूच बरयता. तें काव्य आसा, श्लोक आसात ते. तातूंत बरयता की एक दीस आपल्यालें शिकवण सोंपतकच एक बामण आपले म्हऱ्या आयलो आनीक ताणें विचारलें आपूण एक विचारूंक सोदतां, विचारूं काय म्हणून. म्हणटा आपणें सांगलें बरे भशेन विचार. आनी ताणें विचारलें की आदी आमी कांय पुस्तकां वाचताले आदी जी धर्मीक शिकवणीची नासताली पूण वाचपाक बरी दिसताली. तातूंत वेगळीं वेगळीं कथानकां आसतालीं आनी खुबशे गजालींची म्हायती मेळटाली. तसलीं पुस्तकां तुमी कित्याक बरयनात काय म्हणून. आनी हांगा ताणें मराठीचो उल्लेख केलो आनी ते श्लोक हे म्हत्वाचे. तांचे दोगां मदीं संवादाचे आनीकय श्लोक आसात, पूण आमकां आमचे विशया पुरते हे 2 श्लोक म्हत्वाचे. एक आसा तो 143. आतां हांगा कितें जालां, सुरेशबाब आमोणकारान क्रिस्त पुराणाचो कोंकणी अणकार केला, पूण तोय काव्यांतूच आसा. पूण वसईचे फादर नेल्सन फाल्कांव हांणी एक मातशी वेगळी गजाल केल्या. तांणी क्रिस्त पुराणाचेर ग्रंथ बरयला. तातूंत एका कॉलमांत मूळ श्लोक दिल्यात आनी दुसरे कॉलमांत आयचे मराठीन ते श्लोक दिल्यात, कारण ती मराठी पन्नी आसा.
आयचे मराठींत ते श्लोक दिल्यात, ताका लागून ते समजुपाक सोंपें जाता आनी हांव तेच वाचतां. श्लोक 143. आनी हो बामण जो फादर स्टिफन सांगता, जो बामण आपले म्हऱ्या आयलो म्हणून, तो हें उलयता. तुम्ही पूर्वीची पुराणे काडून टाकली, मग तशीच इतर पुस्तके तुम्ही का करीत नाही? म्हणजे तुम्ही आदलीं पळय आमची पुराणां म्हणून वाचताले पुस्तकां, ती ना केली, पूण तसलींच वाचपा सारकीं पुस्तकां आमचे खातीर कित्याक तयार करनात? आनी मागीर 145व्या श्लोकांत तो कितें सांगता तें म्हत्वाचें आसा. 145 मराठीन तो म्हणटा, जर मराठी भाषेत काही धार्मिक पुस्तके आमच्या जवळ असती, जर मराठी भाषेत काही धार्मिक पुस्तके आमच्या जवळ असती, तर लोकांचे मनोरथ पूर्ण झाले असते. म्हणजे हाजो अर्थ हांगा तो मराठी भाशेंत ती पुस्तकां आपल्याक जाय अशें म्हणटा, कारण तांकां संवय जाल्ली ती मराठी पुस्तकां वाचपाची. आतां हो विशय म्हज्या दुसऱ्या एपिसोडांत येतलो की ती पुस्तकां हांगा कशीं पावलीं ती. पूण हांगा सांगपाचो हेतू म्हणजे मराठी फादर स्टिफन्सान आपूण जावन बरयली ना. हो जो बामण ताजे कडेन पुस्तकां मागूंक गेलो आदलीं पुराणांतले पुस्तकां भशेन, ताणें सांगलें की ती पुस्तकां मराठींत आशिल्लीं, तशीं कित्याक तुमी बरयनात काय म्हणून. आनी त्या खातीर फादर स्टिफन्सान क्रिस्त पुराण हें मराठींतल्यान बरयलें. नाजाल्यार जो मनीस दोतरीन कोंकणींतल्यान बरयता, जो मनीस कोंकणीचें व्याकरण बरयता, तो क्रिस्त पुराण सट करून मराठींतल्यान कित्याक बरोवंक वतलो आशिल्लो? तर हो जो बामण गोंयकार थंय ताच्या म्हऱ्यांत गेल्लो, ताणें मराठी पुस्तकांचो उल्लेख केलो आनी तसलीं पुस्तकां जाय म्हणपाची आपली मागणी मांडली. ते खातीर फादर स्टिफन्सान क्रिस्त पुराण मराठींतल्यान बरयलें. म्हणटकच एक गजाल हातूंतल्यान स्पश्ट दिसता की पुर्तुगेज गोंयांत आयले उपरांतूय लोकभास जी चलताली, लोकां मदीं जी भास चलताली, ती कोंकणी. थोडे लोक जे सुस्कृत जाण आशिल्ले आनी संस्कृताक लागून नागरी लिपी जाणा आशिल्ले, ते मराठी शिकले आसूंक जाय, कित्याक मराठी पुर्तुगेजाच्या आदीं गोंयांत पाविल्ली हाजी गवाय मेळटा. ती फुडें येतलो तो विशय. पूण चालंत भास जी गोंयची आशिल्ली, जीचें मुळावण आदिवासी लोकांनी घाल्लें, तीच पुर्तुगेजां मेरेन चालू आशिल्ली. आनी देखून फकत फादर स्टिफन्स आनीक पाद्री दियोग रिबेर हांणीच न्हय, तर मागीर जे 5-6 पाद्रींनी जें कितें बरयलें तें कोंकणींत बरयलें. एक दुला क्रुआ हाचें पिटर पुराण सोडलें आनी आंतोन साल्दान्य हांणी एक सांत आंतोनीची जिवीत कथा बरयल्या. ही जर आनीक 2 पुस्तकां सोडलीं, तर बाकी सगळीं पुस्तकां आसात तीं कोंकणींत आसात. म्हणटकच हे परकेली, ह्या भायल्यान आयिल्ले परदेशांतल्यान, तांणी लोकभास खंयची ती वळखून घेतली आनी ते भाशेंतल्यान पुस्तकां बरयलीं. आनी लोकांनी एका मनशान मागणी केली म्हणून तो तें पुस्तक मराठीन बरोवपाक गेलो, हें स्पश्ट कळटा. आयज ह्या विशया संबंदान हांव इतल्यार थांबतां. पूण फुडले एपिसोडांत मराठी गोंयांत कोणें हाडली आनी सादारण केन्ना हाडली जायत, हे विशींचो विचार करुया. तो मेरेन सगळ्यांचें बरें जावं अशें मागतां.